मिनेर अर्जुन आणि समीर सावगावकार बेकायदेशीर मायनिंगाचे केसीत सुटले आणि एसआयटीक मोठो धपको बसलो. दोगूय भाव आरोप निश्चितीचे पावण्यारूच आरोप मुक्त जाले आणि तांचे केशी प्रमाणूच आशिल्ल्यो बाकीच्यो केशी तेच पद्दतीन सुट्टल्यो काय म्हूण प्रश्न तयार जाला. बेकायदेशीर मायनिंगाविशीं मायन्स खात्याक खबर आसूनय कागाळ नोंद करूंक कळाव केलो. वेळे भायर एफआयआर केलो म्हूण कोर्टान निरीक्षण नोंद केलें. अर्जुन आणि समीर साळगांवकाराचो आदवोगाद म्हणटा हे केसीचो प्रभाव बाकीच्या केसींचेर पडूंक शकता. I personally do not know what is the allegations or the averments in the complaint as far as the other cases are concerned. But the law of the soil is the same for all. So if a complaint has been filed beyond the period of limitation, then no court can take cognizance at all. So factually, if they have filed a complaint against the other mine owners or the mining lessees for the alleged illegal or the violations, then the bar of limitation will affect. दुसरे वटेन सरकारी आदवोगाद म्हणटा या निवाड्याचो प्रभाव बाकीचे बेकायदेशीर मायनिंग केसींचेर पडचो ना. अर्जुन आणि समीर सावगावकाराचेर MMDR एक्टा खाला गुन्यांव नोंद जाल्लो. बाकीचे बेकायदेशीर मायनिंग केशी इंडियन पिनल कोड वा प्रिव्हेन्शन ऑफ करप्शन एक्टा खाला नोंद जाल्यात. No, it should not affect all other cases. It should affect only cases in which there is a mining report that there has been an illegal mining and no complaint has been filed. Offhand I cannot confirm, but I do not think there is any such cases in which limitation issue would arise. सावगावकाराचे केशीचो बाकीचे केसींचेर कितलो प्रभाव पडटलो हें कांय दिसांनीच स्पश्ट जातलें. काँग्रेस फुडारी जितेंद्र देशप्रभू आड आशिल्ली बेकायदेशीर मायनिंग केस स्पेशल कोर्टा मुखार 25 जूनाक सुनावणेक येता. हे केशी कडेन सगळ्यांची नजर. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.